The condition of the historic Chhatrapati Shivaji Maharaja Maidan in Bicholim has raised concerns due to the muddy conditions, which significantly hampers the ability of players to use the ground. Residents are demanding the installation of artificial turf to restore the playground to its former glory, since it is the only playground in the city. Here's our reporter Mahesh Govekar with more. आम्ही सध्या जे उबे आसात आनी पळयतात की हो जो ग्राउंड आसा तो एक हिस्टॉरीक ग्राउंड आनी बिचोलचो एकमेव असो ग्राउंड जो सेंटर ऑफ द सिटी आसा आनी हांगासर SCG जो फुटबॉल ट्रेनिंग कॅम्पूय चालू आसा म्हणजे हांगा ट्रेनिंग सेंटर आसा तांचे पूण हांगा आमी पळयल्यार जो ग्राउंड पयलीं आसलो एक गुण्यांचो ग्राउंड आसलो ताच्या उपरांत हो म्युनिसिपालिटीन केलो ग्राउंड पूण हांगासर टफूय घातलेली पूण कित्याक कारणाक लागून जो ग्राउंड आसलो तो थंयसर आतां टफ कांयच उरूंक ना उदक उरना पूण हांगा सामको चिखल कालो जाल्लो आसा जेन्ना टोर्नामेंट आमी पळयता थंय तेन्ना अशें दिसता की हांगा चिखल कालो आसा टोर्नामेंट असो आमकां दिसना भुरग्यांची हांगासर सांजचे डेली हांगा ट्रेनींग घेवपाक येता भुरगे पूण तांकांय बी सारकी सुविधा ना हो ग्राउंड जो आसा सेंटर ऑफ द सिटी आसल्या कारणान हो ग्राउंड एक हिस्टॉरीक ग्राउंड आनी खुबश्या वेळार आमी सांगलां की हांगा हो ग्राउंड बरो जावपाक जाय थोडे केल्ले पूण ते उरूंक ना ताका कारणाय खूब आसा लोकांचें लक्ष हांगा ना जे खेळपाक येता भुरगे तेंच्यांनी निग्लिजन्स केल्लेले आसा आनी खंयसरूय खेळून जो टफ आसलो तो सामको गेल्लो आसा आतां लोकांची मागणी आसा की हांगा एटलिस्ट आर्टिफिशियल टफ येवपाक जाय आनी बरें टोर्नामेंट हांगा जावपाक जाय कित्याक हांगासर खुबशे मोठे मोठे प्लेयर ह्या ग्राउंडार खेळून गेल्लेले आसा आनी परत त्याची ग्लोरी हांगा ह्या ग्राउंडाची येवपाक जाय जाल्यार हांगा आर्टिफिशियल टफ घालून एक बऱ्यापैकी ग्राउंड दिवचलकारांक मेळपाक जाय कित्याक दिवचलकारांक खेळपा खातीर असो खंयसरूच ग्राउंड ना हांगासून पयस वचचें पडटा पूण ते खातीर लक्ष दिवपाक जाय आमदारान तशेंच म्युनिसिपालिटीन हो म्युनिसिपालिटी हेजेर हे करता थोडें काम पूण अजून पर्यंत फावो तशें काम जावंक ना कित्याक थोडे कंपाउंड वॉल घातलेले आसा पूण टफ जो आसा थंय माती आसा म्हणल्यार माती सामको चिखल जाल्लो आसा तातूंतच भुरगे खेळटात आनी टोर्नामेंटूय जाता ताचेर लक्ष दिवन हो ग्राउंडाचेर लोकांची मागणी आसा की हांगा आर्टिफिशियल टफ घालून एक बऱ्यापैकी ग्राउंड दिवचलकारांक दिवपाक जाय. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.